Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्यानो आदल्या एपिसोडान म्हळ्यार आदल्या विशयांत हांवें सांगलें आसा जेजू कित्याक कुर्सार मेलो आनी कित्याक तो परतून जिवन जालो म्हणून ह्या विशयांत हांव उलयल्लो. वय आमकां सगळ्यांक मस्त जाणांक कळीत ना जेजूक कित्याक कुर्सार मेलो म्हणून विचारल्यार आमी सांगचें कितें पातकां खातीर म्हूण सांगता. पूण आमी सगळो बायबलान पळयता आमच्या जिवितान आमी ताका ध्यान करतना आमकां कळटा की जेजू कित्याक कुर्सार मेला गे म्हणून. सगळे आशिर्वादाचो पावसूच आमचेर वतूंक कुर्सार मेला तो. आनी आमकां सगळ्या वायटांतले भायर काडूंक पातकांतल्यानच न्ही आनी आमकां देवाच्या राजाक आमी योग्य जायशें आमी सर्गा योग्य जायशें ताणें केलां. एक नवें जेरुजलेम आमचे खातीर ताणें उक्तें केलां म्हळ्यार सर्ग उक्तें केलां. आमी आशिल्ल्या पोरण्या स्थितींत ताणें चेंज करना आमकां. कित्याक आदामाच्या त्या पातकांतून आदामाच्या वयर आयिल्ल्या शिरापा म्हळ्यार ताणें केल्ल्या येवेन केल्ल्या शिरापा तावन आमकां देवान सोडून ताणें नवें जिवीत दिलां. आदामातावन आनी येवे म्हणून आदामातावन आनी जेजू क्रिस्त येता म्हणसर सगळ्या मिस्टरी बायबलान पळयतना देव पयस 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 मनशांत हांव रावतलो, पयस पयसूच रावतलो. कित्याक म्हळ्यार ताका मनशां लागीं येवंक मनीस त्या पातका वरी ते संबी पातक आसले वरी ताका लागीं म्हळ्यार मनशा सवय रावंक जायनातलें, ताका नाका आसलें. कित्याक तसलो एक घात आदामान केल्ले वरी ताका मनशा लागीं रावंक नाका जाल्लें. आतां एकल्यान केलें म्हूण सगळ्यांचेर येता गे म्हूण आसा म्हूण आमकां, पूण तें तशेंच. कित्याक म्हळ्यार आदामान केल्लें तें पळय वशाची पिडा भशेन तें विस्तरून घेता. वायरस आतां कोरोना वायरस म्हणटा आमी तशेंच तें एका तावन एक दुसऱ्या तावन दुसऱ्या तिसऱ्याक कित्याक वंश पारंपर्य म्हणटात पळय तशें ताचें तावन सगळ्यांक तें विस्तरून गेलें. आतां ताका कशें काडचें, कोणें काडचें. प्रवाद येयले ते येयले सगळे मोयजे आयलो पुरो आयलो, कोणेंय कांय करूं जालें ना. सगळे हारले. मागीर देवान आपलें चिंतलें की ना हें सगळें जायना तो एकल्याच पुताक हांव धाडटलो म्हण ताणें देवान तें निश्चय केलो आनी ताच्या एकल्याच पुताक ताणें बली दिलो. आनी ताच्या उपरांत त्या पुता विश्वास केलेल्या सगळ्यांक नवें जीवीत लाभता आनी त्या पुता विश्वास केल्ल्यान तो शिराप काबार जाता आनी तें सगळें पोरणे आशिल्लें वचून नवी सृश्टी आमी जाता. जेजू क्रिस्ता ती नवी सृश्टी म्हणून बायबल सांगता. देखून आमी नवी सृश्टी नवी रचना पुराय आमी नवीनच आमकां मेळना पुराय. तें पोरणे आशिल्लें जेजू क्रिस्त म्हणसर तें आयलें, जेजू क्रिस्तीन तें स्टॉप केलें आनी ताच्या उपरांत मुखार येवंक ताणें सोडूं ना. थंयसर तें काबार जालें. देखून आदल्या हांवें विशयान सांगलां थंयसर की आत्म्याची फळां घेवची आनी रक्तमासाची फळां घेवची. हांवें इल्लेशें हांव तें कंटिन्यूस करतां इल्लेशें. कित्याक म्हळ्यार पयलें उलयलो हांव एदन गार्डन देवान रचलें आनी थंयसर पुरो रूख ताणें रचले. पुरो रूख ताणें रचले. पूण आनी एका रुखाचें फळ खावन जो म्हणून आमकां ती स्टोरी गुर्त आसा. एका रुखाचें फळ खावन जो म्हूण सांगलें ताणें. पूण आतां सारकें पळोवंक गेलें जाल्यार हे रूख खंयचेच रचले गे म्हणून हांवें पयलें सांगलां. पूण आतां परतून रिपीट करता. हे रूख ताणें रचले हे संवसाराचे रूख न्हय आनी एदन गार्डन म्हळ्यार एक फिक्स जागो न्हय. देवाची उपस्थिती देवान आदामाक दिल्लें एक सिस्टम जावन आसा, एक वातावरण जावन आसा. त्या आदामाक ताणें हे पुराय केलो आनी ते एदन गार्डन म्हळ्यार त्या टायपार ताच्या ती फळां ताका तुमकां कळटलें त्या फळां कहलीं आनी देणी कहलीं म्हणून. आत्मीक फळां कहलीं मोग, संतोश, समाधान, स्वदमन, स्वनियंत्रण, कालतेपण, विश्वासपण हे पुराय आत्म्याची फळां. आनी कितें आसात तशें सैतानाची फळां कहलीं राग, द्वेश, क्रोध, अहंकार, जिद्द हे सगळें आनी कितें आसात पुराय ही सैतानाची फळां. आमकां कळीत आसा ह्या विशयान. तर हांगा रूख लायिल्लो खंयचो एक रूख आशिल्लो सैतानाचो रुखाचो फळ आनी बाकीचे देवान लायिल्ले देवाचे रूख. देखून एक रूखाचें फळ खावन जमलें तुमी सैतानाचें फळ खावन जमलें ताणें. पूण तें केलें कोणें एवेन केलें आनी आदामाक हाडिल्लें. पूण हांगासर देवान लायिल्ले रूख खंयचे ते हे पुरो रूख ताणें रायले म्हळ्यार हे संवसाराचीं फळां न्हय आत्मीक फळांचे रूख लायिल्ले. आनी आदामाक तूं एन्जॉय करूंक ताणें
एकदम खुशी संतोष कित्याक तुज्या काळजान संतोष समाधान मोग आसत जाल्यार तुका कितलें बरें जाता. आदाम त्या खुशयेन संतोशान आसलो थंय पूण ताणें पातकां केल्या उपरांत ताणें तें सैतानाचें वय सैतानाचें खावनूच जो म्हणलें फळ केल्या उपरांत एका रुखाचें फळ खावनूच जो तो रूख जावन आसलो सैतान त्या रुखाचें फळ खावनूच जो म्हणलें फुडलें सुरू जालें संघर्शण प्रॉब्लेमान क्रिएट जावन आयली थंय. अशें मुखार वयतना हांवें फाटल्या आनी सुमार सांगलां थंय फाटल्या एपिसोडान सांगलां पूण आतां खंयसर हांगा हांव परतून रिपीट करता पळया. दादल्याक ताणें सांगलें म्हळें तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून तुवें आडवरल्या रुखाचें फळ केलें हें देखून तुका लागून भुंयचेर शिरा पडूं. सगळे तुज्या जिवितांत कश्टां वावटेन भुंय वसून तुजें पोट तूं भरतलोय आनी ती भुंय तुका कांटे गुंडे उत्पन्न करतली. शेतांतलीं झाडां तूं खातलोय. दरींतलो तुका काडूलो देखून दरणीक तूं फाटीं वचसर कपलाचो घाम वरोवन तुजें पोट तूं भरतलोय. वय धूळ तूं आनी धुळीक फाटीं वतलोय. आजच्या की पयलेंच्यान तुवें सांगलां हांवें बाकीचें पयलेंचे विवरसून सांगलां. आतां हें हांव कंटिन्यूस करता हांगासर कित्याक हांगासर शिराप त्या पातका वयर शिराप पडटा खंयचेर भुंयच्यो काय सांगता जिवितान कश्ट सगळ्या तुज्या जिवितान कश्ट वावटेन भुंय वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुका कांटे गुंडे उत्पन्न करतली. मोगाचे न्हू देवान आमकां तितल्या कश्टान घालूंक ना. वय आमी खंयचीय वस्तू करता या आमी काम करता खंयचे बिजनेस करता तितले टेन्शनांत आमकां वचूंक ताणें करूंक ना. पूण ह्या एका पदका वरवीं आमी आज 26 वरां तेणें येणें धांवता वय एकच एक भुरगें आसल्यार दोगांय काम करतात घरा घोव आनी बायल मागीर पावना एका टायम एका तावन दुसऱ्याक आनी तितलेंच न्ही काम जालें ताचे उपरांत मागीर आमी शेतान कितें वमता तें सारकें जायना. तें किडी लागता तें आनी कितें लागता तें कितें लागता कितलें आयल्यार मागीर आमकां पावना. कितें आमी मागीर कश्टांतच आसा. एका वाटेन मागीर पिडाय सुकली ना. एका वाटेन हे सगळे आमकां वस्तू आमचे पुराय लुकसाणाकच वतात. वय त्या विशयान सांगूंक मस्त आसा पूण हांगासर आमी थोडे विशयान आमी नियाळ करचें जाल्यार आज वो शिराप आसले वरवीं हे सगळें आमच्या जिवितांत कंटिन्यू जावनूच आसा. पूण हे शिराप काडला कोणें कसो काडचो. पूण तुज्या शेतांत आज तुवें लायिल्लें बरें जायचें तुजें जिवन बरें जायचें तूं पिड्यार आहाय तें जिवन सरचें देवान एक थंयसर तुका सिस्टम दिल्ली. नोयेच्या थंयसर सांगता उत्पत्ती ग्रंथांत थंय सांगता लास्ट मागीर की मनीस 120 वर्सांच्या चड जिवन पूण 120 वर्सां दिल्या आनी ताणें इसाया प्रवाचे ग्रंथ 65 थंयसर सांगता तो कोण मनीस 100 वर्सां जियेना तो श्रापीत म्हूण सांगता. वय 100 वर्सांचे पयले मरता तो श्रापीत म्हणटा. तर 100 वर्सांचे पयले मेलो श्रापीत म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें आमकां देवान आवक दिलां 120-130 वर्सां सर्ती दिलां. पूण तें आज आमी होगडोन घेतलां 50-60 दिवस कितें कारण हेंचो शिराप आमचो फाट धरून आसा. आज तो शिराप काडून जेजू आयला म्हणून विश्वास केल्यार तुज्या जिवितांत तुका एक लांब आवकी मेळटा तुका बरी भलायकी मेळटा तुवें लायिल्ल्या सगळ्या वस्तूचे आशिर्वादी पडटा. कित्याक हें हांगा धांवन आमकां कळटा. स्त्रियेकी ताणें कितें सांगलें स्त्रियेकी तुवें दादल्याचें तुवें तें सर्पाचें उतर आयकून केल्ले वरी तूं प्रसूत जातना कठीण दुखीन तूं प्रसूत जातली आनी दादलो तुजेर अधिकार चलता. कित्याक तशें कित्याक म्हळ्यार थंय तर देंवन आयलां आज सिजेरियन तें हें म्हणून पुराय देंवन आयलां खंय धांवन आदमान. पूण आज तूं विश्वास करता जाल्यार तुका सिजेरियन ना तुका प्रसूत जातना खंयची दूख ना कारण जेजून ती दूख काडल्या. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. इसाया 53 आमच्या दुखीचो भार ताणें ववयलो. कित्याक ताणें कुर्सार मेला ताचें प्रतिफळ तुका मेळ्ळां पूण तुका विश्वास ना. तूं वताय आनी चॅक करताय ताचे उपरांत कितें जाता थंयसर डॉक्टर सांगता सिजेरियन करये जालें. तुका दुखीनच मरताय म्हळ्यार तूं भिरांत मरताय पयलेंच. हे सगळी भिरांत ना. पळय एक संगत हांव आतां बायबलांत मस्त कित्याक म्हाका टायम ना हांगा कितें सांगता हांगासर देवाचें उतर. आमकार मरीक माथेवाच्या वांजलां सांगता थंयसर आमकार मरीक प्रस्तुतपणाचे दीस येतना एका छत्रांत तिका आसरो मेळ्ळो. एका छत्रांत एका कावणेर तिणें जल्म दिलो
कोणाक जेजूक कावणेर थंय सांगना की ती दुखीन तिणें जल्म दिलो येणो आयले तिका थंय सांगना थंय बायबल प्रसूत जाली एका चरक्या भुरग्याक जेजूक कित्याक म्हळ्यार जेजू त्या खंयच्या गर्भांत हांव देवन आयलो गे त्या दिसच जावन ह्या संवसाराचेर कोण पळय ताका विश्वास करता संवसाराचेर ताणें आशिर्वादाचो पावस वतला ती दूख ती कंत ती बेजार आयज तें रगळे सगळे लढाई झगडे पुरो काबार केलां त्या दीस ताणें त्याच दीस केदाळ जेजू जल्म आला त्या दीस आनी ताच्या उपरांत ताणें कुर्साचें मरण मेल्या उपरांत तो पुरो ताचें प्रतिफळ पुरो ताणें ह्या संवसारान 33 कितली वर्सां जियेलो ते पुराय ताच्या उपरांत कुर्सार मरतना ताणें तो आशिर्वादाचो पावसूच ह्या संवसाराचेर वतला आनी ते आमकां आज ताची क्रेडीट ताचें आज आमकां प्रतिफळ आमकां मेळटा आमी विश्वास केल्यार मात्र आमी विश्वास हांगासर म्हाका कितें सांगता हाचे एक कंटिन्यूस एक मुखार हांव सांगून वता पळया कपल असो गाम व्हरून तुजें पोट तूं भरतलोय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाठयतलोय धूळ तूं आनी तूं धुळीक पाठयतलोय हांगासर आदामाक सांगता धूळ तूं आनी धुळीक पाठयतलोय आज हांव तुमचे कडेन सवाल आसता आमी धुळी पाठयता हांव गी ना आतां आमी धुळी पाठी गेला पूण आमी धुळी पाठी वचना पूण आज थोडो लोक तेंचें उतर कंटिन्यूस करनासा आमी धुळी पाठी वचना हांगासर देवाचें उतर कितें सांगता सांजवांच्या वंजना अध्याय 11 सांगता कितें सांगता थंयसर सांगता हांवच जिवीत आनी पुनर्जिवीत जो कोण म्हाका विश्वास करता तो ससना जियेतलो आनी जो कोण म्हाका विश्वास करता आनी तो जिवंत आसा तो केन्ना मरचो ना वय गे तर आमकां धुळीक वचूंक ना आमकां खंय वचूंक आसा एपेजकारा बरयल्या पत्रांत पळय हांव एक वाचता हांव एपेजकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 एपेजकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 अध्याय 1 अध्याय 2 सॉरी अध्याय 2 सांगता थंयसर पळय क्रिस्त जेजू मारपात आमकां दाखयले काकूळतीर आमच्या कृपेचें दायज केदें वर्ते म्हूण फुडल्या युगान कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट ताचेर विश्वास दवरले तुमकां सोडून लाभला जाल्यार ताचें दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वणटीचो पळ न्ही वय ताच्या पयलीं हांगासर वयर आनी कितें सांगता क्रिस्त जेजू तें एकवटान जियेतलें आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सवय सिंहासनार बसचो अवकाश करनिलो क्रिस्त जेजू मारपात आमकां दाखयलेले काकूळतेवरी आपले काकूळतीचें दायज केदें वर्ते म्हूण फुडल्या सर युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या तो शेवट योजना शेवट आमकां खंय बसयलें सिंहासनाचेर बसयलें तर आमी आज खंय आसा आमी धुळीक वचना पण बायबल सांजून वंजल अध्याय 1 थंय सांगता कोणें ताका सगळें स्विकार केलें ती देवाची भुरगीं जावचें ताणें हक्क जोडून दिलें ती जल्मल्लीं रक्तमसांनी सैमीक ओडणे वरवीं स्वंत कुशे वरवीं बगार ती जल्मली कोणा वरवीं देवा वरवीं जल्मली देवा वरवीं प्रेज द लॉर्ड तर देवा वरवीं जल्मल्लीं ती खंय रावतात हांगा ती जल्मल्ली न्ही रक्तमासा वरवीं ते कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं ती देवा वरवीं जल्मली तर देवा वरवीं जल्मली खंय रावतात देवा वरवीं जल्मली देवाच्या घरा आनी देवा सांगता कितें देव आमचो बापूय देखून आमी धुळीक वचना आमी खंय रावता आमी देवाच्या घरा रावता कित्याक देवा वरवीं जल्मले आमी मनशा वरवीं जल्मल्या म्हणून आमी चिंतल्यार आमी सीदा धुळीक वता आमकां सेमेस्त्र जायचे आमकां पोण जायचे मगाचें हांव उलोवचे अर्थ तुमी कणकण घे कित्याक हे शरिरा विशय हांव उलयना आत्म्या विशय उलयता हे शरीर खंय पुरता तें आमकां म्हाका पडोवन वचोना कित्याक हांव देवाचो पूत तूं देवाचो भुरगो देवा म्हाका रचला ह्या संवसारांत कित्याक कोणें सगळें स्विकार केलें ती सगळीं देवाची भुरगीं
म्हणून ताणें हक्क दिला. तर तूं देवाचो भुरगो, तूं विश्वास करताय, तूं देवाचो पूत म्हणून विश्वास करताय. आनी रोमाकारा बरयल्या पत्रांत सांगता, कितें सांगता थंय, रोमाकारा पवित्र आत्मा आमच्या आत्म्याक साक्षी दिता की आमी देवाची भुरगीं, देवाची. आनी मग ताचे पयलीं ते सांगता पवित्र आत्म्याचे प्रेरणाकार कोण चलतात ती सगळीं देवाचे पूत आनी दुवो, देवाची भुरगीं. तर देवाचे पूत पवित्र आत्माच आमकां आश्वास दिता आमी देवाची. तर आमी खंय रावता, आमी देवा सांगताच रावता. आमी देवा सांगता रावता. देखून देवान आमकां त्या स्थितींतले भायर काडलां आनी त्या सगळ्या मरणांतले, त्या पातकांतल्या आदामान केल्ल्या सगळ्या संगतींतल्यान आमकां भायर काडलां आनी देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिला. आमी देवा लागीं रावता. आमी धुळी पाटी वचना. आमी धुळी पाटी हांगासर पळय आमी कितें आमकां आमची योग्यता कितें, आमचे हक्क कितें आसा आमी पळयता. पळय सांपेद्र बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 सांपेद्र बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 आनी 8 वाक्य सांग. आदला तसलो पातर तो पोडंग करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमनिनांत ती ह्या पत्राक आदळून पडटात. हें तांकां देवाचें निर्मणे. पूण तुमी विंचून काडली परजां, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतल्यान आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्यांत देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजय म्हणून ताणें तुमकां विंचल्यात. आदीं तुमी एक परजा न्हय आसल्यात, पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात. आदीं तुमी काकूळ जोडूंक नासली, पूण आतां तुमकां काकूळ मेळ्ळ्या. आदीं परजा न्हय आसल्यात, होगडायल्ले आमी पुराय. आतां जेजू क्रिस्त न्हय परजा आनी विंचलेले वंश, राजकीय पुरोहीत वर्ग, पवित्र राष्ट्र आमी. हे पुरा कोणें करून दिलां? जेजू क्रिस्तान करून दिलां आमकां. ते होगडायल्ले हक्क आमकां परतून देवान पाटी दिला. आदीं नासले आमी, आतां परतून जाल्या. आमी पुरा होगडायल्ले आतां जेजून आमकां दिलां. जेजून आमकां त्या परतून त्या हाका हाडला. मागीर हांगा देवाचें उतर आमकां सांगता हेब्रे बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12, हेब्रेस अध्याय 12, तुमी इस्रायल घरां बरी कुडीच्या विश्वांनी पारखुयेत आसलेल्या वस्तूंक लागीं सरूंक ना. हेब्रेस अध्याय 12, 18 मुखार. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें दाट काळो कोमोडांची सावळी आनी वादळ ताणें पळयलें. तुतरीचो आवाज आनी तरतरांची उतरांची गरजण आयकली. ती उतरां ताणें आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. कित्याक एक मन जात लेकून त्या पर्वता लागीं पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका पत्रावन जीवशी मारी जाय म्हणलें परमाण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आशिल्लें की मैजेन म्हळें हांव भियान तरतां. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जीवन देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुजलेमाक लागीं सरल्यात. हालेलुया, हालेलुया. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दाबाजाक जमल्यात आनी सरकार नांव दाखल जाल्लीं मालगडी भुरगीं जम्मत एकठांय जाल्यांत. सौर मनशाची झडती करतले देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यात. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्थ जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्तप्रसादीक अर्थाचे शणयल्ल्या रक्ताचे तुमी आयल्यात. वय आमी सियोन पर्वत लागीं जाल्या. जीवन देवाच्या शहराक लागीं आसा. म्हळ्यार आमी सियोन पर्वत म्हळ्यार कितें? आमी देवाच्या घरा लागीं सरल्या वता. आमी खंय सावन आमी देवातून पयस आसल्या. देवातून मस्त पयस आसल्या. देवाक आदामान केल्ल्या पातकांतावन क्रोध देवाचो काबार जावन येतलो. पूण जेजून तो क्रोध देवान ताचे जीव दिवन ताचे शरिरांत मारिपात आमकां देवाच्या लागीं हाडला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण देखून हांगासर आमी पळयता अध्याय 5 रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 रोमन्स अध्याय 5. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना 5:8 पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या, तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतले. हालेलुया. तर देवाच्या क्रोधांतल्यान बचाव जाल्या क्रिस्ताच्या रक्ता मारिपात. वा,
कितलं बरें जावन आसा आज. आमचो क्रोध, आमचो कितें सगळें देवाचो क्रोध आतां वचून देवान आमकां ताची भुरगीं जावन आमकां लागीं ओडलां आज. ताच्या गोपान ताणें आरोन दवरलां. तर आमकां आदामाचें पथकां आदामान केलें तें पुराय काबार जालें. कित्याक जेजू क्रिस्त त्याच्या कारण खातीर आयिल्लो आमकां आनी देवाचो संबंद परतून जोडून दिवच्या बसत. आमी होगडायलें परतून फाटीं घेवच्या बसत. आमी कितें सगळें बुडलां तें परतून फाटीं हाडून आमकां दिवच्या बसत. जेजू क्रिस्त आयिल्लो खाली एक पथका खातीर म्हणून न्ही, तो आमकां मस्त संगती आनी जायत्यो संगती बायबलांत आसात. पण हांगासर मुखारान सांगता, आमी ताचे दुस्मान आसतनाच आपल्या पुताच्या मरणा मारिपात देवान आमकां राज्यीकरण घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवांत क्रिस्त मारिपात ताचे तावन आनीकय चड विशेश तरान तारण जोडटले हांव. वय आमी दुस्मान आसतना कोणाचो दुस्मान? देवाचे दुस्मान आसले आमी. कित्याक म्हळ्यार देवाक आमचे वयर राग आसलो. आदामाच्या उपरांत आमचेर राग आसलो. तो देवाचो राग शांत जावना. पूण जेजू क्रिस्तान आपल्या पुतान, देवाच्या पुतान तो राग देवाचो शांत केलो, बापाचो राग, आनी आमकां संबंद लागशिल्लो केलो. देखून आज आमी अब्बा म्हूण उलो करता, डॅडी म्हूण उलो करता. पयलें अब्बा डॅडी म्हूण उलो करचें हक्क नासलें. त्या कितें सांगता रोमाकारा बरयल्या पत्रांत ते सांगता थंयसर रोमान 8 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन उरता, अध्याय 8 आनी 14, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन उरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आद्या गुलामपणाच्या बिया बरी जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हूण उलयशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचो वारिस्तारी न्ही गे, ताचे दायजाचो वारिस्तार. तर ताचे देवाच्या दायजाचो वारिस्तार करच्या बसत आमकां देवाची भुरगीं घेवन परतून त्या आदल्या त्या फोंडांतलें आदामाच्या केल्ल्या पथकांत सगळ्यांत तावन आमकां भायर काडून आमी होगडायलें सगळें जिवीत भायर हाडच्या बसत. आज आमी देवाच्या भुरग्यांचो मेळसो म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावन तर आज आसात जाल्यार संवसारांत ताची इतली व्हडली ग्रेट, ताचें इतलें व्हडलें बसका आनी खंय आसा, ताचें व्हडलें जिवीत खंय आसा. आज विश्वास कर की देवान तुका त्या भशेन आज जे पॉयंट केला ते देवान तुका त्या भशेन तुका आपयला, आज ताच्या घरा रावंक आपयला. वय म्हणून तुका विश्वास करताय जाल्यार ते निश्चित जावन आज जेजू क्रिस्ता मरपा तुका लाभलां आनी लाभतलें न्ही, तुका लाभलां ऑलरेडी, पुरा दिलां, सगळें दिलां. इसाय 53 आमकां ते वाचले पावता आमकां गुत्त सकाळींग बरलां थंयसर. सगळें आमचें दिर्वें कितें कितें होगडायल्लें, सगळें आमचें जिवीत होगडायल्लें पथकाच्या काळोखांत फोंडांत आमचे संपडलें. आमी देवाच्या राजान फाटी येना. कित्याक देवाचे उदर कोलसगरा बरल्या पत्रांत एक सांगता थंयसर की देवान आमकां काळोखाच्या पदवेंतल्यान काडून आपल्या पुताच्या राजांत हाडलां. त्या वरी आमच्या पथकां बक्षल्यान अपराध माफ जाल्यात, आमच्या पथकां बक्षल्यान ताच्या पुताच्या राजान आमकां हाडलां. देखून आमी आज कळलें कितें म्हूण आमकां समजना जाल्यार आमी ह्या जेजू क्रिस्ताच्या तावन आमी ताच्या मरणाचें क्रेडीट, त्या मरणाच्या आनी जिवंतपणाच्या ताचे कितें आमकां लाभ आमकां मेळना. आमकां मेळचे जाल्यार आमी ताचे विश्वास करचे. ही आमकां देवान ताचे सांगता बसचो अवकाश करून दिला. परतून एपेसकारा बरयल्या पत्रांत आमकां कितें सांगता, एपेसकारा बरयल्या पत्रांत आमी परदेशी न्ही, प्रवासी न्ही, आमी भक्तां सवय सर्गींचे नाकारी. आमी परदेशी न्ही, प्रवासी न्ही, भक्तां सवय सर्गींचे नागरीक. अध्याय 2 आनी 19 अशें आसता हेर जातीचे आमी ह्या फुडां परकी न्ही, परदेशी न्ही. आतां तुमी देवाचे परजे सवय सहनागरीक, देवाच्या घराड्याचे सांदे, धर्मचे आनी प्रवादाचे बुन्यादीर तुमकां बांदून हाडल्यान जेजू क्रिस्त ह्या बांदपाचो मुळापातर हाचेर उबा रावन सगळें बांदप वाडत सम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदिर जाता. तर आतां आमी कोण? आमी परकी न्ही, आतां देवाची भुरगीं. हालेलुया. देवाची भुरगीं कोणें केलें आमकां? जेजू क्रिस्तान केलें ताच्या क्रुसाच्या मरणा मारिपात. आमकां व्हडलें जैत दिलां. आज आमकां आज आमी कितें आमची कितें आमची आज स्थिती म्हळ्यार आमी खंयचे स्थितीर खंयचे आमचे बसका खंयच्या उन्नती स्थानां देवान आमकां पावयलां म्हूण आमकां कळल्यार निजा की आमी भागी जावन आसा आज सगळ्यांक. कित्याक आमी ह्या संवसाराची न्ही, आतां आमी देवाचे घरचे सांदे जावन आसा. ह्या संवसारची मनशां आनी आमी देवाच्या भुरग्यांक पळयतना मस्त फरक आसा. जर तर तूं विश्वास करताय जाल्यार, तूं देवाचो पूत म्हणून तूं आज स्विकार करताय जाल्यार, कित्याक जेजू क्रिस्तान ताच्या क्रुसाच्या मरणा मारिपा तें तुका एक दिर्वें दिलां म्हूण तूं स्विकार करताय जाल्यार वय तुज्या जिवितांत तुवें व्हडलें एक सक्सेस जोडलां.
तू खंयच्या स्थितीर आसल्यार देव तुका रक्षा, कित्याक तू देवाच्या घरचो सांदेव, देवाचो पूत, देवाचो भुरगो तूं जावनच आय. देखून तुका पुराय होगडायल्लें पाटी मेळना. एफेसकारा बरयल्या पत्र अध्याय 2:3 कितें सांगता थंयसर, अध्याय 2 सांगता की आमी देवातावन विश्वासान पयस आशिल्ले हांव. ताचे पयलीं सांगता आमी सगळें होगडायलें, देवाचें वागदान, देवान केल्लें बसवणेनी आमकां वांटो नातलो. आमी इस्रायल घराण्याक परकी जावन आशिल्ले हांव. देवान केल्ले बसवणेनी आमकां वांटो नातलो. देवा विणे विश्वास विणे आसले हांव. पूण आतां परतून ताणें जेजू क्रिस्तान आमकां तो विश्वास आनी ते बसवणे कितें सगळें प्रॉमीस आसा, सुरू केल्लें देवाचें पुरो प्रॉमीस तुका आज जारी जाला. देवान त्या सर्गींच्या ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं, ताच्या पुनर्जिवना वरवीं सगळ्या आशिर्वादां ती भोगडायली मेळ्ळ्यान तुका. आमेन, आमेन.